ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसली आनी ऑर्डिनरी ग्रामसभान एक मेजर इशू जाले पळय ते दोन. एक म्हाका आनी थोड्या मेंबरांक उलोवंक दिवंक ना आनी हें उलोवंक दिवंक ना तें सांगलें मॅटर सब ज्युडिस म्हणून. मॅटर खंयचोच सब ज्युडिस नासलो. हांव मिनिट्सांचेर उलोवंक सोदतालें उलोवंक दिवंक ना, हांव प्रपोजलांचेर उलोवंक सोदतालें उलोवंक दिवंक ना, हावस टॅक्साच्या इशूआचेर सुद्दां उलोवंक सोदतालें उलोवंक दिवंक ना. मॅटर खंयचोच सब ज्युडिस नासलो. सो दीस इज इलिगल. एक पॉयंट. दुसरो पॉयंट, हावस टॅक्साचो इशू ज्याच्या लागून आमी आयतां गांवचो लोक सारको तोडमोडटा त्या हावस टॅक्साच्या इशूआचेर MLA पासून हिंगा येयलो रिक्वेस्ट करपाक हें सगळें जाग्यार उडय म्हणून. आनी हें सोंपें काम जाग्यार उडोवपाक इट्स अ सिंपल थिंग. कॉन्शियस आसूंक जाय मनशाक. ते कॉन्शियस जर आसा न्हू जाल्यार खंयचोय कायदो पळय तो लोकां खातीर वावरोंक जाता. पूण हिंगा कितें जालां, कॉन्शियस ना आनी कायदो डबल गेम करपाक यूज जाता. आनी हिंगा डबल गेम कशी करता की सगळ्या लोकांचो टॅक्स जो आहा पळय तो 15 रुपयाच्या रेटीन लायता आनी 15 रुपयाची टॅक्स कोणाक रेट लागता? 2024 घर बांदलां पळय तेंकां. आनी हो शेड्यूल मारलेलो पळय तो पंचायतीन आपल्याचोच ऑर्डर काडून शेड्यूल मारलेलो. आनी हिंगासर ती इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन दिता ग्रामसभाक की टॅक्स खंय 15 रुपया. गेले फावटी सरपंचानूच ऑन रेकॉर्ड सांगलेले की टॅक्स पोन्न्या घरांचो 10% इन्क्रीज जातलो म्हणून. हिंगासर ती आयज ग्रामसभाक सांगता 15 रुपया म्हणून. सो दीस इज एब्सोल्युटली अनएक्सेप्टेबल टू द ग्रामसभा. एक फावटी तूं 10% सांगता, दुसरे फावटी तूं 15 रुपया सांगता आनी हें आमी ती नोको म्हणून आमकां दिसता. कित्याक 1996 इम्पोजिशन ऑफ टॅक्स म्हणून रुल्स आसा पंचायतीचे आनी सेक्रेटरीन डिमांड नोटीस काडचो पडटा. हें हांव लोकांक लागून सांगता. प्लीज अंडरस्टँड जाया लोकांनी. डिमांड नोटीस काडचो पडटा सेक्रेटरीन की तूं उमको टॅक्स भर म्हणून. तो डिमांड नोटीस तर सेक्रेटरी इफ ही इश्यूज इट विथ putting any amount which is not in the assessment register, then it amounts to extortion by the secretary. It amounts to extortion tax, not house tax, because secretary can issue receipt only what is absolutely established in the assessment list. आता ती सांगता 15 रुपया रेट घालून हुई न्यू टॅक्स लायता. This is not acceptable. That means you are not following the rules of the पंचायत. आणि ती आमच्या MLA सांगता तूं स्टडी करून यो म्हणून. दिस इज हाइट्स. Sarpanch has no ear to listen what the people are saying. Sarpanch has no heart to understand the problems of the villagers, and Sarpanch doesn't have the mind to read what is written in the law. This is a loss for Santa Cruz, because Santa Cruz villagers have ended up having such leadership which kills democracy, which kills and gags democracy in Santa Cruz. आयज म्हाका चड उलोवपाक ना, पूण एक गोश्ट बरी जाली म्हणटा ती आयज ग्रामसभाक टॅक्स वाडयल्यार जालो 2 वर्सां. 2023, 24, 24, 25 ट्रान्सफर ऑफ फीज ऑफ द फ्लॅट वाडयला 25,000 केला. 10,000 25,000 केला. आनी म्हाजेर एलिगेशन घालना डेप्युटी सरपंचान संदीपान. दॅट इज कंप्लिटली रॉंग. हांव आयज 2 वर्सां जालीं ग्रामसभाक झगडटा हावस टॅक्साक लागून आनी ट्रान्सफर ऑफ फीज केला पळय तो. ट्रान्सफर ऑफ टॅक्स न्हू तो, ट्रान्सफर ऑफ फीज. कोण विचारा. पयले फावटी ग्रामसभाक मोडगेकारान म्हाजेर घाल्लें की तो टॅक्स हांवें केला म्हणून इन्क्रीज केला. दॅट इज रॉंग इन्फॉर्मेशन ग्रामसभाक दिलें. आयज हो डेप्युटी सरपंच आयज तोय म्हणूंक लागलो आयज की हो 25,000 तुवें हाडयलें. हांव सांगूंक वता मिडिया की हें सारकें चुकीची गजाल. हे 25,000 हांवें वाडोवंक ना. हे हाडयल्या दुसरे आमी आसले पूण हांव पंचायतीन नालो. ते मिटिंगेक हांव एबसेंट आसलो. हांव तर ते मिटिंगेक आसलो. हांव ते हाडोवपाक केन्नाच दिवचो नासलो. सो हे मिस इन्फॉर्मेशन दिलां पळय तें डेप्युटी सरपंचान संदीपान कंप्लिटली रॉंग. आयज 2 वर्सां आमी झगडटा ग्रामसभाक टॅक्साक लागून. लोकांक पासून आमी आवडटा. कित्याक कोणें 100 रुपया भरल्या तो 100 रुपया भरतालो. तेणें 2020-24 तेणें भरला 2,400. कोण 100 रुपया भरतालो तेणें भरला 1,800. कोणें 100 रुपया भरतालो
तेणें बोल्ल्या 3200. कोण 100 रुपया बोत्तालो तेणें बोल्ल्या 1200. हांव कितें म्हणटा, पंचायतीन टॅक्स वाडयला, फॉर्मान दिवपाचो कायदो ना. पंचायतीन फॉर्मान दिवपाचो कायदो ना. आतां आमच्या काबेसान एक अडवलपाकर म्हण आनी रिच बिल्डर कॉलनी आहा. लोक येता टॅक्स भरपाक, फ्लॅटाचो टॅक्स भरूंक येता, फ्लॅटाचो टॅक्स भरूंक येता. आतां फ्लॅटाचो टॅक्स समज 700 रुपया आहलो, तो 10 रुपया रायज नाल्यार 15 रुपया रायज. तेणें ते 750 रुपया भरपाचो आनी तेणें वचपाचो. तेकाय फॉर्मान दिता, फ्लॅटकाराकूय फॉर्मान दिता. आरे फॉर्मान दिता कित्याक तूं? आडवळकार प्रोजेक्ट मारला पळय तो, आखी फायल आहा पंचायतीन, तेजी एरिया आहा तुमचे कडेन. तुमी तें पळया आनी सांगा मरे, तेंकाय फॉर्मान दिता. आनी आमचो सादो आमचो गोंयकार आयज चडशीं घरां आमच्या गोंयकारांनी पोन्नी घरां मोडल्या आनी तेंय घरां बांदल्या. कित्याक आयज आमचे खूब जाण भुरगे परदेसान वचोन युकेक वचोन करून आपलें बरें घर जावंक जाय म्हूण एक घर बांदलां. सो हांव समजता कितें, टॅक्स वाडोवंक जाय, पूण 100 रुपया आहा तो 2400, 2800. कित्याक इतलो टॅक्स? हांव म्हणटा तेजो 100 रुपया आहलो, तेणें घर बांदलां, ताका 1000 वाडय. 100 आहा ते 1000 कर. इतलें कित्याक? समजून अंडरस्टँड जाय न्हू. तुमी तुमचो कायदो तुमी म्हणटा पळय, 1 एप्रील 2024 जी कोणें घरां बांदल्या तेका हो 15% टॅक्स. हांव मानता, कोणें स्लॅब घाल्ला, कोणें RCC बांदल्या, हो तेका टॅक्स 15%. पण 2024 उपरांत आदी कोणें घरां बांदलेलीं तेका हो टॅक्स लागना कायद्या प्रमाणे. तेणी नोटीस काडल्या सरपंचान आनी मीस गायड करता. सरपंच सारकी हांव न्हू कसली मनशां पळय ती हांव न्हू ती नॉलेजीची. आनी ते JLP मेंबर आहा तेजे ते आनी कितें उलयता तें काय मीस गायड करता लोकांक ग्रामसभाक सांगून. आनी तुमकां पासून मिडियाक फाल्स इन्फॉर्मेशन दिलां आसतलें, कितेंय उलयता नको. आयज आमचो MLA येवपाक कारण कितें? आमी कितें केलें, वेन्झी बाबान आम आदमीच्या हेणें MLA हो इशू असेंब्लीन हाडलेलो, 15 दीस मायज जाले. सो हांवें ते टीव्हीर पळयलें की वेन्झी बाबान इशू काडलो टॅक्साचो. हांव म्हणलें वेन्झी बाब विचारया बाबा तुजें कितें आनीक विचारपाचें आहा जाल्यार आमचें घाल प्रश्न. सो वेन्झी बाबान आमचो प्रश्न घाल्लो आनी ताणें काडलें. आनी आयज तेणें काडलें देखून हो बोबाव जालो. आमचो MLA पासून आयज ग्रामसभाक पावलो. हांव शाबासकी दिता आमच्या MLA की आमच्या मदीं आयज रावन तो लोकांचो टॅक्स दिवंक वावुरलो. हांव तेंय मागता MLA कडल्यान बेश्टेंच जायना, लोकांनी कोण आदलो टॅक्स भरलेलो तो रिफंड जावचो लोकांचो आनी हें आमचें कालावधीचें प्रॉब्लेम बरे भाशेन सॉल्व जावचें. देव बरें करूं. आदित्य हांव कितें म्हणटा, आतां तेणी पळय ते फॉर्म्स कंपल्सरी केला, बट दॅट फॉर्म्स आर कंपल्सरी मोस्टली फॉर द बिल्डिंग, द न्यू कन्स्ट्रक्शन्स वीच कम आफ्टर 2024. चडशीं थोडीं घरां आहा पळय ती आदलेच भशेन आहा, नोयाची घरां आहा. सो तांकां तेणी कितें म्हटलां, दॅट इज ओन्ली 10% वील बी चार्जींग. सो 10% जाल्यार सारकें 10%च प्रमाणे तुमचे कडेन ऑलरेडी डिटेल्स आहा तुमच्या बुकाचेर कितले बाबा तेंचे एरिया आहा. सो डिफिकल्ट कोण ना साद्या मनशांक की हे फॉर्म भरूंक जाय, तुजी एरिया घालूंक जाय. तेजे घर बाबा आदलेच आहा जाल्यार ते आदल्या घराचेर तुमचे कडेन डिटेल्स आहात, त्या प्रमाणे ते 10% प्रमाणे तांकां सोंपेपण करा आनी घेया तुमचे तेंचे पयशे. ना कंपल्सरी यू हॅव टू मेन्शन द एरिया. यू ऑल आर मेकिंग इट डिफिकल्ट फॉर द नॉर्मल सादे मनशां आहा पळय तांकां. थोडी बाबडी ते भियोनूच ते फॉर्माक लागून ती येयना. आनी दुसरें म्हटल्यार कोण नेवी बांदता तेका ओके, इट इज कंपल्सरी दॅट यू ऑल हॅव टू फील द एरिया एंड information, but not for the local who have not even built anything. Just a simple 10% increase and it should be on 100 rupees. मागीर दुसरें म्हणटा पळय ते ग्रामसभाक ती जायते फावट आमकां प्रपोजल घातलेलूच उलोवपाक म्हणटा. दुसरो लोक येता पळय तो जायते फावट आयकूंक येता ग्रामसभाक कितें चलता, कितें चलना, डेव्हलपमेंट जाय, कसलें डेव्हलपमेंट. चडसो उलोवंक वचना, कित्याक मातशें कोणें कितें विचारलें तिका बोबाव करता हें करता आनी तुका चूप करता बसयता. तशेंच आतां एल्साक मे बी एक रिजन आहा आसतलें ताका लागून तेणी तें बंद दवरलां. फॉर वन्स कसली केस घातल्या म्हूण ताका आख्याच एका उलोवंक दिना हें सारकें न्हू. मे बी एक केसीक लागून ओके उलोवंक दिवन काबार करूंक जाय,
but just make her quiet for the entire Gram Sabha is not correct. Hello, Panna. Thank you first of all to everyone, all the media channels. I think so, Navin Times, Alert Goans, and whatever is there. So thank you so much for being here. Y'all are our voice. So basic हांव तुमकां एक ओवरव्यू दिता. आयज पंचायतीन आमचे जाले कितें तें. बेसिकली हांवें सुद्दां क्वेश्चनां दिल्ली हांवें, मात क्वेश्चनां रिजेक्ट केली. म्हणपा लागली Section 6 is about development of our village. All the questions that we have submitted is about the development of our village. Is this some dictatorship happening in Santa Cruz? And as per Section 12, it is the duty of the panchayat to take every question every citizen is giving over here. We are registered voters of this village. आमकां आमचो उलोवपाचो रायट, फ्रीडम ऑफ स्पीच ना जाल्यार फायदो कसलो? कित्याक ग्रामसभा मिटींग घेता? कित्याक वोटराची लस काडटा तुमी? आमी कित्याक वोट मारता लोक? वोटर आयडी कित्याक जाय आमकां? इफ समज तुमी आमचे क्वेश्चनात घेवपाचे ना जाल्यार तुजी मॅटर कितें सबज्युडिस जाल्ली? तुजी मॅटर काय ना रे सर. बेसिकली म्हाका एक सांगा. आय हॅव 7 questions. First question is about the MRF shed, which is in interest of the citizens of this village. So that's okay. Your case is on subjudice right now. One of the question is In which one? yeah. This court. Multiple courts like हितून ते human rights ना आणि So that is the reason they have given for not accepting you here. She's telling me that reason. Also she's telling me these are simple questions you have to put for RTI. Gram Sabha meeting कित्याक आसा तर? तू म्हाका समज RTI घालपाक लावपाचें आहा तर Gram Sabha meeting कित्याक घेता? If we citizens have to come here to ask any questions, you are telling me RTI घाल. फायदो कित्याक Gram Sabhaचो? What is the whole motive of Gram Sabha? We the citizens of this country have to come over here to solve our questions, solve our issues. आमचे क्वेश्चनां घेयना जाल्यार फायदो कितें? The Sarpanch of Santa Cruz, Jennifer de Oliveira, is the most corrupt and the dictator. And the dictator, hear me clearly, she is a dictator because she is misusing her powers and she is manipulating people, giving misinformation, half information, and on top of that, we are suffering. आमी हांकां इलेक्ट करून हाडले, लोकांनी हांकां इलेक्ट करून हाडले, लोकां खातीर तुमी पावना जाल्यार फायदो कितें तुमचो? तुमकां धमकी दिला तेजेर कितें? हय, म्हाका धमकी दिला. पंच नाव कितें? संदीप. तो म्हाका म्हणटा when I am raising my voice as a citizen of this country, he is telling me तू म्हाका भायर मेळ, तुका दाखयता. अरे तू पंच मेंबर असो उलयता? Any educated person talks like this? Even an uneducated person will think twice. हांव मागता CM प्रमोद सावंता कडेन, सर तुमी आमचे हे गोष्टीन मदीं पडचे. आमचो MLA येयल्लो तसो, MLA खबर आहा, फुडल्यान तुमचे फुडल्यान जाल्ले आसा जाल्यार कितें जावपाचें आहा तें. MLA also knows that the current Sarpanch of Santa Cruz, Jennifer de Oliveira, is the most corrupt and she is misusing her powers to the extreme levels. She is using our law against us. The law that has to protect us is used against us. I will just give a clarification on this topic of when the previous Sarpanch, Deputy Sarpanch, Sandeep, and there was another person, Elson Braganza, and then there were some other 2 Gram Sabha members who used to come and create ruckus over here. I have applied under RTI, and I'll just tell you what is the response I got from the PIO. When there was arguments going on, people are saying apologize. That Mariana should apologize, Elsa should apologize. So I asked under RTI, where in the Goa Panchayat Raj Act says that the Gram Sabha has to apologize to Gram Sabha members. Okay, this is the point of question. So I asked here, no such direction available in the RTI Act of 2005 or Goa Panchayat Raj Act of 1994 for apology to any Gram Sabha member. So where's the point of asking for apology? That's my clarification. Thank you.